गावातल्या प्रस्तावित मेगा प्रकल्पांक विरोध करताना कुडतरीचे थळावे आमदार रेजिनाल्डाक मेळ्ळे. प्रकल्पात जाग्यार आशिल्ले फेन्सिंग काडून उडोवपाचे सरपंचान पयलीं आश्वासन दिल्ले, मात अजूनय कसलीच कारवाय जावंक ना अशें थळाव्या लोकांनी सांगलां. RDXGOA ब्युरो रिपोर्ट. सांगपा म्हणल्यार आमगेल्या गांवांत आता 3 ते 4 सुमार प्रोजेक्ट तयार जाल्ले आहा. सो आमकां पब्लिकाक गांवच्या लोकांक विलेजर्सांक हे प्रोजेक्ट आमकां नाका. सो आमी कितले पाटी पंचायतीन कंप्लेन दिले आनी सांगले आनी आतां ती आमी केस इथे कोर्टान पडली आहा. सो आमी हियरिंगा वयता येता सो कांय जायना, कांय फायनलायज जायना. आनी आतां लास्ट आमी पंचायतीचो सरपंच कांय एक्शन घेयना, पूण आमी आमगेले आमदाराय घरान रेजिनाल्डो लॉरेन्सो रिबेलो हेका घरां येयल्ले आहा. सरपंच आमगेलो पंचायतान सांगिल्ले ते लोकां आपण ती प्रोजेक्टा पुत लायलो आनी आपण कातून काडलो आनी तुमी ये आपण आज मंगळारा ती 10 वरांचे काडलो. लोक थिंग उब जालो ओ ना मग एक 5 ना तें हाल्या उदक बंद जालें जाल्यार उदक हें सगळें तळ्यां वचपाचें. तेका ते जमनी सगळी हांवें ती कोरकां बांय म्हणल्यार कोणा आनी येना तेका उलटी न्हय सगळीं कोरकां थिंग उदक बोल्लोलें तळ्यां पावता. सो हाल थिंग कितें जालें जाल्यार ते गाडी सगळी तळ्यांतूय जस्ट लायक मालदीवाचो सकयल पळयतालो ते भाशेन आमगे तळें जातलें, तळें पेड्डा जातलें आनी आडी पेड्डा जातलें आनी मागीर निमाकोडी सगळो गांवचो लोकूय पेड्डा तो वासय तो तूं म्हणटा म्हळ्यार तो आनी कांय कोण तकली हालयना आनी देवाकूय सोदना. आज ताका लोक सांगता देव अमूक तुका जावपा ना अमूक, तो देवाकूय सोदना. सो आमदारा पयलीं येयल्ले आमी ताका कोण जाता जाल्यार मातशें देवय मरे. आतां आमी आमदारा घरा घेवपा कारण कितें, आमी 22 तारखेर पंचायतां येयल्ले आनी 22 तारखेर पंचायतां येयले तेन्ना आमी लोकांक सरपंचाक सांगलें थिंगा त्या प्रोजेक्टाचो आमी स्क्रॅप करपाक थारायलें न्हू. आमी स्पेशल मिटींग गेल्या, ग्रामसभा गेली आनी एवरीवेर इट इज ओपोज. सो ती प्रोजेक्ट जेन्ना स्क्रॅप जाता म्हणून ऑलरेडी जालां डिसिजन जाल्यार ती पत्र कितें थिंगा आनी ते पत्र घालें SOIDचेर तेजे वयल्यान नेट मारला. सो थिंगा कितें एक्शन जावपाक शकता म्हणून आमी एका पत्री काड म्हणून सांगली. बरें पयलें शेतकारांक लेटर पडली, शेतकारांक लेटर पडली हेजेर कांय आवाज ना म्हणून आमी 22 तारखेर विचारपा येयले. 22 तारखेर हो सरपंच आमकां कितें सांगता आपण हूंय मंगळार दीस 26 तारखेर आपण लेबर घेवन येता आनी ती पत्री हूंय आपण काडटा. आयज सकाळ जाल्यार हो मनीस ना आनी वयल्यान कोण पुलिसाचेर कंप्लेन केली मग ती वॉट्सॅपाचेर मेसेज घाता. बिल्डरान हूंय मुजेर कंप्लेन केल्या, लोकांचे कंप्लेन केल्या की आमी थिंगा ट्रेसपास करपाक येयले म्हणून आनी त्याच टायमार भितर JCB वचून काम चलता. आमी तेज पयलीं गेले ना, आमी डायरेक्ट सरपंच MLA पळयले सरपंचान सांगलें आनी MLA सांगिला हो सरपंचीक कोंता येना म्हणून. हे गांवांत हो सरपंच कोंता येना कित्याक हो तर सरपंच उरलो आनी तितले प्रोजेक्ट गांवांत घालतालो. तुका मायंड एक प्रोजेक्ट जाला आनी त्या प्रोजेक्टाक इट इज अ सेटलमेंट एरिया. इट इज FAR मातशें तेणी इन्क्रीज केला टू 100% फ्रॉम 60%. प्रोजेक्ट इज सोल्ड बाय वन मुनीस फॅमिली टू वन बिल्डर. Builder is a Goan. Now all these issues are there. This is the facts of the case. So हांवें सरपंचाक सांगलें तेन्ना अरे म्हणलें तूं आनी तें तुज्या आंगार घेनाका, तूं ग्राम सभा घाल आनी काबां कर. तेंगे आतां तें म्हणटा तेगे मिसहँडलींग जालें. आतां तेगे जालां आसता कितें जाल्यार मिसहँडलींग. आतां तेंच घेवन बसपा जायना, मुखार कितें करपाचें. सो आय टोल्ड देम यू टेक लीगल रिकोर्स. यू आस्क वेदर ते पत्र तेका हांवें सरपंचाक सांगिलां बाबा तूं अननेसेसरी कितें प्रॉमीस कर नाका लोकांक. इफ यू कांट डू, यू डोंट से दॅट यू कॅन डू इट. इफ यू कांट, you say you can't. Okay? Now I didn't know all this is happening. Now they have told me that there is one shower inside. So I told them check what it is. I told the PI check. If he's doing some work, we will stop because the matter is lying in court. Now for every procedure, there is a legal recourse. There is some way of doing things. We cannot just take the law in our own hands and do something. I have explained to the Sarpanch. I have told other parties also. You have your lawyer. You tell what to do. You tell what to do. Let us finalize it. This is all, this is all election. It is election bogale paulni. So all these things will happen. These are part and parcels. We have no problem. But project म्हणते even our first project बंद करपाक लागलो तालुका project. आमी फर्स्ट आहले ते बंद करपाक. सो तो प्रोजेक्ट तेंगेलें ऑक्युपन्सी आतां जाता. आमी कितें करता, आमी फकत डिले केली कित्याक चड प्रोजेक्ट येनाचे. आमकां ते प्रोजेक्ट सगळे प्रोजेक्ट बंद करून जावचे न्हय. बट आमी कितें स्लो केलें तें, वॉट वॉज माय प्रिंसिपल इज टू स्लो डावन सो दॅट पीपल डोंट कम फास्ट एंड विलेज डोंट गेट डिस्ट्रॉयड. I have protected, we have always protected our village. We have not allowed as such
ते प्रोजेक्ट डिले करप तांकां आनी कितें करप द ओन्ली आयडिया इज टू सी दॅट गांव काबार जायना जावप आनी डिस्करेज जावपा बिल्डर दीस इज वॉट इज माय ओपिनियन आतां प्रोजेक्ट तो म्हणटा कोण शेतां वयतलो कोण उदो सिवेज वयतली आनी कितें वयतली आय हॅव नो इश्यूज I have absolutely no issues. But at the same time, we have to do all legal recourse, we have to do everything and close the project. We have no problem. I am per se, I told the Sarpanch and I told the Sarpanch very clearly, Baba, तूं आनी तें कितें प्रॉमिस कर नाका सारकें कायद्यान पयली कितें आहा जाल्यार तुका जायना जाल्यार जायना म्हणून सांग आनी लोकां बेश्टे घराक व्हरनाका सो बरें जालां डिस्कशन इट्स अ वेरी वायड डिस्कशन सगळ्यांक डिस्कशन जाता तेंय बरें इट इज गूड फॉर पीपल टू नो